Esther, परबेच्या दिसा सांडल्या उपरांत 3 दिसांनी बालक जेसू देव तेंपलांत मेवलो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समकां येवंक, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आमकां दी, आनी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशें आमची पातकां गोस, आनी आमकां टायलें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ए मोच्या जेसू बोगोस आमची पातकां निवार आमकां एमकोणांतल्या वचांतली परगोतरीत कश्टतल्या आत्म्यांक सरगार वर ओदे करून चड गरज आसलोल्यांक. नमाराने काकुतीची माई तुसगे आमचे जिवीत अमृतानी बरवसो, आमी पदेशी वेची बालकां तुका उलो मारता, ह्या दुखाच्या कोणाक सुस्कार सोडून रुदन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाल शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल, तूं कोनवाले मोगाल दुलोपांक वार मारी, ह्या पदेसा उपरांत तुजो पुजीसू आमकां दाखय. बागीबोन देवाचे माये आमचे खातीर माग, जेसून बायसायला ती आमकां फावो जावच्याक. बाप साहेबाच्या इथे सभा पासत, आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय समकां येवंक, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आमकां दी, आनी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां गोस, आनी आमकां टायल्या पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे तू कृपेन बोलोले, सर्वेस्पो तुझे ताय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सुदो, आनी सदैव तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां काल आमेन. आयल्या माये मागूक मोजू तुजी, उबार तोरणो दोर आमचे काकुतीची. दोयाल माये आयकप सोमेस्तांची, बेपोरवा कोरिना काय आमच्या मागण्याची.
सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुमकां देव बरी सांज दिवं. आयचे हे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता मारिया सांताना फेर्नांडीस आनी मारिया आवरोरा पिन्यो तांचेर आनी आमा सोमेस्तांचेर सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान भरपूर आशिर्वाद ओतोवचो. आयचे चवथे नोवेन सुकूर सायबिणीचे हे वाडे मांडावळ करतात. कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जीना. मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक तयार जावली. यात्निकाक येवकार दिवंक सगळीं उबी रावया. बापा आमचो तूं मोगोरदाय, आमची मोदेची चूक दाताय. ओ मोगोर कुंदीन वाचतागूय, आपले जिवीत तुका भेटूं. तुझे कुटुंब एकठांय सदा, बावट विश्वास मोगोचार्थ तुझे कुटुंब एकठांय जाता. बावट विश्वास मोगोचार्थ बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी जो आसा, जो आसलो आनी जो आमचे मदें सदांच आसतलो त्या देवाची शांती तुमचेय सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. बाबा भयणीनो, देवान आमकां सगल्यांक एकचारान रावंक आपयल्यात आनी आमी एकचारान जिवंक कितली व्हड आशा आमची आसा जाल्यार पसून आमकां आमचे मदें जायते भेदभाव आसात. जायत्यो वस्तू आमकां दोशी करतात. जावं आमचे फामिलीन, जावं आमच्या शेजाऱ्या मदें कितल्यो फुटी, कितलीं डिविजन्सां. तर बाबू भयणीनो, आयज मारिया आमकां एक स्फूर्ती जाता तिचें जिवीत. भेदभाव पयस करून एकचाराचें जिवीत जिवंक. आनी ह्या संवसारांत आनी कितें आहा आमकां? आमी सगल्यांनी एकचाराचें जिवीत जिवंक जाय. एकचार कसो बांदचो? मारये भशेन आमकां ती एक स्फूर्ती दिता. तर देवा लागीं आयज मिसाचे सुरवातेकूच आमी एकचाराचीं हातयारां जावचे सुवातेर इंस्ट्रुमेंट्स ऑफ युनिटी आमी घडये दुस्पोट घातल्या, फूट घातल्या, एके भशेन दुस्मानकाय वाडयल्या, खबरो केल्यात, चाळयो सांगून बोक्सोनी मागुया देवा कडेन. आनी बोक्सोनी मागून बाराबर म्हणया, हांव पातकी संपत्की सोरपोट वेतार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पसोदबा घेवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या दुदांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवेदार देव आमची सगल्यांची काकूत करूं आनी आमची सगलीं पातकां बगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावो. आमेन. काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. मागुया.
सुखूर सायबडींचे मजतीन ह्या गांवांत सगल्यांनी आमी एकचारान जिवंक व एकचाराची हातयार जावं जंय फूट आसा जंय दुस्पट आसा जंय लोक उलयनासतना एकामेका लागीं वर्सांच्या वर्सां आसता थंयसर बरेंपण हाडूंक आनी हे उंदूच्या वर्सा खऱ्यांनीच हांव एक हातयार जावं देवानूच आमकां खरी पेखवणी हे मेसा उदेशी दिवन आमकां सगल्यांक एकचाराचें हातयार करूंक सांजुजे वाजाचेय मजतीन आमचीय मागणी देवा मुखार दवरुया. बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दयेन आयकून घे आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी हें मी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता आसासनांच्या आसासनांक आमेन. दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप तोंड उगडून पेद्रून उलोवंक सुरू केलें ताणें म्हणलें देव तोंडाक पळोवन मनशा मदें अंतर करिना हें सोत म्हूण म्हाका तावें जालें पूण कोणूय मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाची भक्ती करता आनी देवाचे कशे प्रमाणे चलता तर तो की देवाक मानवता देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं शांतीचें देवाचे कुशे प्रमाणे करता आमी देवाचे कुशे प्रमाणे चलता तर तो की देवाक मानवता देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं शांतीचें शुवर्तमान परगटूंक इस्रायलाच्या पुतादुवांक निरोप धाडलो तोच सगळ्यांचो सोमी आख्या जुदायान कितें घडलां तें तुमी जाणोत जुवान स्नान परगटलें तेतून तावन जेजून गालिल्यांतल्या आपलें काम सुरू केलें देवान ह्या नाजारेतच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो वेता थंय ताणें बरें केलें आनी देवाचे पदवेकाल आसलोल्यांक बरी केली कित्याक देव ताजे सवें आसलो जुदायकाराच्या प्रांतांत आनी जेरुसाल्यांत ताणें केल्ल्यो त्यो सगळ्यो वस्तूचे आमी गवाय एका लांकडार उमकालून तांणी ताका जिवेशी मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका पुनर्जिवंत केलो आनी तो दिसती पडूंक निर्मिल्लें सगळ्या लोकांक न्हय पूण देवान आदीं फुडें नेमलोल्या गवायांक आमीच ते गवाय तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत जातोच ताजे बरोबर जेवल्यां आनी पियेल्यां ते जिव्या आनी मेलेल्यांचो मनसुबेदार आपणाक देवान नेमला म्हूण लोकांक परगटूंक आनी हाका गवाय दिवंक ताणें आमकां आज्ञा दिल्या ताचेर बावात दवरतात ती सगळीं ताच्या नांवान पातकांचें बोगसणें जोडटात म्हूण सगळे प्रवादी गवाय दितात देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावन दी दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा सगळीं म्हणुया दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतल्या सर्वेस्परा सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो जबाब दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयल्या सर्वेस्परा
सोबे मजार सगळे ताजे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगोणी पाळटले हांव. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जबाब: दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतले हांव सर्वेस्परा. सर्वेस्पराच्या घराचेर आंगणांत तुज्या मार्गा बिडी मोदें जेरुसाल्या सोबे मजार सगळे ताजे पोरचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवणी पाळटलो. जबाब: दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलो सर्वेस्परा. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. जेसू म्हणटा, काल बोल्लो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवावान ताका म्हळें, गुरुजी आमचो पाटलाव करिनासलोलो एक मनीस तुज्या नांवान देंवचार काडटाना आमी देखलो आनी आमचो पाटलाव करिना म्हणून ताका आमी मना केलो. पूण जेजून म्हळें, ताका मना करूं नाकात, कित्याक म्हज्या नांवान विजमीत करतीत ती केन्नाच रोखडी म्हजेर वायट उलोवची नात, तर म्हज्या आडनान ती म्हज्या बागा आसात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, कालच्या दिसा आमी नियाळ केलो खोलायेन कशे भाशेन आमचे बावतिजमा वयर आनी बावतिजमा उदेशी आमी जेजूचे कुदार्थ कुडीचे बागेली जाता आनी जेजूचें जिवीत आमच्या भितर सरता. म्हणून आमचे भितर जियेता तो हांव न्हय, जेजू म्हज्या भितर जियेता. कित्याक जेजूचें जिवीत म्हाका जेजूंत ग्राफ्ट केला आनी हांव जेजू उदेशी देवाचो पूत. वी आर सन्स इन द सन. हांव जेजू उदेशी देवाची धूव. आय एम डॉटर इन जीज द सन. हें खोल सोत आमी नियाळ्ळे उपरांत आयच्या दिसा केरीत भाशेन हें सोत सोजमुल्या उपरांत आमी जियेत आसतना एक समुदाय कशी जिवंक जाय, कम्युनिटी. कित्याक जो देव आमी सोत मानता आनी ज्या देवांत आमकां पवित्र स्नान दिलां, कित्याक आमी पवित्र स्नान दिता तेन्ना हांव तुका बावतिजम दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी म्हणटा त्रिएक देवान, द ट्रायून गॉड. आनी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी म्हणून आमी हे भाशेन खुणा करून एक भाशेन सगळ्या आमच्या भक्तीक आमी सुरवात दिता. म्हणटच भावा भयणीनो, आमचें जिवीत सगल्यांचें एकचाराचें जावची गरज. आयज एक भोंवती नदर मारीत जाल्यार संवसारांत कितें पळयतात? सगळे म्हण केस्तांवां, झुजां, मारी मारी. धर्माक लागून कितलीं झुजां मारी मारी ह्या दिसांनी पळयतात. सांकवाळेच आमी पळोवया तुमच्या शेजाऱ्याक. हीं झुजां मारी मारी दिसती पडटात. आनी हे भाशेन थोडे मनीस आसतात, हीं झुजाचीं बियां आमच्या काळजान घालतात आनी देंवचार कितलो एक्टीव आसता मनशा मदें दुस्फोट करूंक
तें आमकां दिसती पडटा. धर्माक लागून, जाती कातीक लागून सगळे तरेचे भेदभाव आमकां दिसती पडटात. आनी मनशां मदें जाता तितल्यो ह्या दिसांनी जावं गांवांत फुटी पडत आसतात. आतां एलिसांव येतात आनी एलिसांवाच्या तेंपार पळयात कितल्यो फुटी आमचे मदें दिसती पडटल्यो. एकलो एकाक सपोर्ट करता, दुसरो तेका सपोर्ट करता, आनी हो ग्रूप त्या ग्रुपाचेर हाड, तो ग्रूप ह्या ग्रुपाचेर हाड. आनी चडशें तुमी पळयत जाल्यार एलिसांवाच्या तेंपार जावं पंचायत एलिसांव जावं एसेंब्लीचें एलिसांव जायती दुस्मानकाय वाड्यान गांवांत वाडत आसता. खरें म्हळ्यार हे सगळे वस्तू देशी एकचार जावंक जाय आसलो, एकपण येवंक जाय आसलें. पूण आमचे मदें कितली दुस्पोट, आमकां कित्याक रुचल्यांत काय? फॉर वॉट आर वी क्रिएटेड? दुस्पोटकायेक, दुस्मानकायेक, केस्तांव किजिलां करून आमच्या गांवांत या, आमच्या वाड्यांत या, आमी रावता ते शेजाऱ्या मदें या. कितलीं जाणां आयज बरेपणान शेजारी समारी एकामेका कडेन जियेतात काय? हो भाटांक लागून, रस्त्यांक लागून आमचीं कितलीं केस्तांवां. आतां घडये तितलीं कोंबयो दुकरानात, आनी कोंबयेक आनी दुकरांक लागून जातलीं. आतां घडये वाटयेक लागून जातात. आनी हे भाशेन घडये आमचे मदें कितलीं केस्तां. आमचे फामिलीन या, आमचे फामिलीन आयज फामिली आमच्यो एकदम बरेपणान जियेल्ल्यो फामिल्यो आसूंक जाय आसल्यो, एकवटाच्यो फामिली ज्यो आसूंक जाय आसल्यो. आयज कितलें शिकप वाडलां आनी शिकप वाडोवन आमचे मदें सगळे तरेचें सुदारप जावंक जाय आसलें, काळजाचें, मनाचें. आनी आमी सुदारलेलीं मनशां जावंक जाय आसलीं. आनी आमचे मदें क्वॉलिटी लायफ आसूंक जाय आसलें. आयज क्वॉन्टिटी लायफ, 2 गाडयो, 4 टीव्ही, एका रुमान एक टीव्ही. काल म्हाका कोण सांगतालो, हांव ह्या दिसांनी कोणागेर विजिटाक गेलो, फादर आमगे घरां एक लागीं रुमा एक टीव्ही आहा. काय बरें, काय बरें. क्वॉलिटी, क्वॉन्टिटी लायफ इज देयर बट नो क्वॉलिटी लायफ. आनी क्वॉलिटी लायफ आमी हाडूंक जाय, आमी डिझायर करूंक जाय, आशेवंक जाय. क्वॉलिटी लायफ म्हणजे लायफ ऑफ युनिटी, एकचाराचें जिवीत जावन आसा क्वॉलिटी लायफ. बाबडीन आमच्या घरांनी पळयात, देवाकार काय दिवया. हांगासर आसतले जायते गोरबे गो बायली मदें एकवटान जियेतात, आर्गां देवाक वाखाणणी. जायत्या घरांत घडये सूख समाधान आसा. पूण त्याहून चड पर्संटेज जायत्या घरांनी सूख ना, समाधान ना, सुसेग ना. जायतो लोक म्हणटा, फादर कित्याक उपकारता हें सगलें आसून, झाप पासून करनात, क्रिसमसाक म्हाका वीश पासून करूंक ना, जाणटी वस्तरी म्हणटा. आनी हे भाशेन इतलें दुस्पटायेचें मन आमचे भितर दिसती पडटा. पवित्र पुस्तक आमकां खेरीत भाशेन सांगून दिता, स्तोत्रांतल्यान स्तोत्र 133 म्हणटा, खोरी भाव भयण कशीं जोर एकचारान जियेतात सगलीं, कितलें बरें कितलें सोबीत, सोर्वेस्पोर आशिर्वाद घालता, निरंतरी जिवी दिता. म्हणटा जंय एकचार आसा, जंय युनिटी आसा, थंय देवाचें बेसांव आसा, थंय देवाचो आशिर्वाद आसा. म्हणटच आशिर्वाद देवाचो इज अ प्रॉमीस ऑफ गॉड. ही बासावणी जेजूची. जंय एकचारान जियेतात, जंय एकवटान जियेतात, थंय एके भाशेन बासावणी आमकां दिता. दे वील बी ऑलवेज ब्लेसिंग्स. पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटच भावा भयणीनो, हे पवित्र पुस्तकान कितें सांगलां तें सगळें राबिश न्हय, ती गार्बेज न्हय. तें जी कितें सांगलां तें जावन आसा खरें. आनी एक खरेपणान आसा तेंच आमकां जेजून दाखोवन दिलां की जंय एकचार आसा, जंय भाव भयण कशीं जियेतात, थंय देवाचो आशिर्वाद आसा. म्हणटच आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय ओ नाका. द चॉयस इज आवर्स. गॉड हॅज गिवन अस अ वील टू चूज. वी कॅन चूज टू लव or we can choose to live in hatred. We can choose to forgive or we can choose to take revenge. That's a choice. The choice is ours. बरें उतोरान बरे भाशेन सांगूं येता ओ रागान सांगूं येता. तेमा करून रावूं येता, बिस्टाबन ओ बेश्टोय रावूं येता. म्हणटच भावानो आनी भयणीनो, एकचार बांदूंक कितें गरजेचें. पयले सुवातेर आमी गांवांत, आमी घरांत, आमी वाड्यांत जियेत आसतना सायबीण माय भाशेन आमची जीण जावंक जाय. सादी आनी खालती. व्हडपण ना. जेन्ना तुज्या भितर व्हडपण येता, प्रायड, आयज काल गोरवाक लागून, आयज काल इगो, हांव म्हजेंच सारकें, आय एम ऑलवेज रायट,
हांव रॉंग जावंक शकना. हाका लागून आयज कितल्या घोराब्यांनी तूट पडल्या, आयज कितल्या घोराबे दोशी, आयज कितल्या घोराब्यांनी आनी शेजाऱ्यां मदें आनी खंयसर आमी काम करता ते खातीर आयज कितले वेगळोचार दिसती पडटा. हांव सदांच सारको, दुसरो रॉंग हें म्हज्या मनान आसा. आय एम ऑलवेज रायट, अदर इज रॉंग. आनी असलें मन जाता तेन्ना जायतो डिसएग्रीमेंट जाता. आनी डिसएग्रीमेंट जाता म्हणटच थंयसर जायती उत्सांबळाय जाता. म्हणटच हांवें चिंतूंक जाय, मोशें हांव चिंततां, म्हाका ओपिनियन घेवपाक म्हाका हक आसा, तसोच दुसऱ्याकूय आसा. आय मस्ट रिस्पेक्ट द ओपिनियन ऑफ अदर्स. आयज सगळें शिकता आमी. आयज आमच्या नांवा फाटल्यान BA, DD, TT, DD जायत्यो डिग्रीज आसतात. आनी हे डिग्रीज घेवन आमी आसता. तर भावा भयणीनो, ह्यो डिग्री घेतल्यारूच जिवितांत जायना. ही डिग्री घेवन बरें जिवीत, क्वॉलिटी लायफ जिवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. दुसरे सुवातेर आमी जियेत आसतना आमी सोजमूंक जाय की आय एम डिफरंट फ्रॉम अदर्स. हांव वेगळो, आय एम युनीक. म्हजें चिंतप, ताचें चिंतप दुसरेच भाशेचें. तिसरे सुवातेर एकपण वाडटलो जाल्यार दुसरो म्हाका एक दान. दी अदर इज अ गिफ्ट फॉर मी. घोवान चिंतूंक जाय म्हजी बायल एक देणें म्हाका, आनी बायलेन चिंतूंक जाय म्हजो घरकार एक देणें म्हाका, म्हजी सासूमाय एक देणें म्हाका, म्हजी सून एक देणें म्हाका. वेन आय सी दी अदर इज अ गिफ्ट, म्हजे शेजारी म्हाका एक देणें, म्हजो पूत म्हाका एक देणें, म्हजी सून म्हाका एक देणें, अशें आमी चिंता. हें पर्स्पेक्टीव, हो मायंडसेट आसता तेन्ना बरेपणान आमी चलोंक शकता. तिसरे सुवातेर आमी दुसऱ्यान बरेंच पळोवंक जाय. मातशी पॉजिटीव इन अदर्स. आमी कितलें वायट पळयता आयज काल, आनी ते बसत आयज आमचे मदें कितल्यो खबरो, गॉसिप इज अ बेस्ट फास्ट टायम. कितल्यो खबरो एकामेकाचे, हेजें काडून ताका, ताचें काडून नाका, हें करून आयज आमचे मदें कितली दुस्पट दिसती पडटा, कितलो वेगळोचार फुटी दिसती पडटा. आनी हे भाशेन पापसाहेब तांचो म्हणटा, जेन्ना एके भाशेन खबरो करता आमी एकामेकाच्यो, आमी एक बॉम्ब उडयता म्हणटा, भासेन बॉम्ब उडयलो म्हणटच ढम करून टॅररिजम जाता. ते भाशेन म्हणटा आमी कितल्यांकूच मारून उडयता गजाली करून. आनी आयज इतलें जाता, तूं सारकें तर जाणा आसतना पासून यू वॉन्ट टू वीन द फेवर ऑफ द वन हू गॉसिप्स. आनी ते पासून तूं सारकें जाणा आसतना तूं ताका केन्नाच सांगना बाबा तूं उलयता तें रॉंग आं, तें तशें न्हय. तूं कितें म्हणटा, आसूं हांवें ताका तशें सांगल्यार तो म्हजो दुस्मान जातलो, आनी ते पासत तो कितें सांगता तें हांव हय म्हणटा. आनी हाका लागून आयज संवसार तर पाड जाता. वायट मनीस आसात न्हय म्हण न्हय, पूण जे बरे आसात ते बरेपण दाखोवंक विसरतात. देखून भावा भयणीनो, दुसऱ्यान पॉजिटीव पळोवपाचें. घरांत आमी तर एकामेका सगल्यांनी पॉजिटीव पळयत जाल्यार काय बरें जावपाचें. नॅगेटीव आमकां रोखडेंच दिसती पडटा. दोळे एका तर हांवें काजूल घातलां, हाका तर एक खोत पडलां कसलें, जाल्यार तें म्हाका रोखडेंच दिसती पडटा. म्हणटच हांवें सी पॉजिटीव इन युअर वायफ, हजबंड, भुरग्यां मदें सदांच नॅगेटीव म्हणल्यार ती कारांदाय जाता आनी आयकोंक पासून तें बरें दिसना. आनी आमचेच मदें मागीर कितली नॅगेटीव एनर्जी दिसती पडटा. म्हणटच घरांतल्या मनशां सवय सदांच, आनी घरांतल्याच आनी शेजाऱ्यां मदें कितें पॉजिटीव आसा तें पळोवची गरज. आनी जेन्ना आमी पॉजिटीव पळयता तेन्ना एक चार आपशींच घडोवन येता. दुसरो म्हज्या जिविताचो भाग, जेन्ना हांव दुसरो म्हज्या जिविताचो भाग म्हूण ओळखून घेता तेन्ना काल सांगलां ते भशेन दुसऱ्याचें सूख म्हजें सूख जाता, दुसऱ्याचें दूख म्हजें दूख जाता. आनी कित्याक तो म्हज्या जिविताचो भाग. दुसरो म्हजो दुस्मान. घरांत समजया सासूमाय आनी सून आसा. सासूमायन चिंता म्हजी सून एक म्हजो दुस्मान म्हूण. तें रिलेशनशीप तशेंच जाता. कितेंय ताणें सुनयेन म्हणलें तें वायटूच, चेडवान तेंच पासून म्हणलें जाल्यार तें चेडवान म्हणलें तें बरें. म्हणटच कित्याक तूं पळयता आसतना तूं सासूमायक दुस्मान कशी पळयता, ह्यो सुनेक दुस्मान कशी पळयता, ह्यो घोवाक दुस्मान कसो पळयताय. म्हणटच तूं सी एच अदर एज पार्ट ऑफ इच अदर. आनी जेन्ना आमी एकामेकाचे भाग येयली म्हूण ओळखून घेता तेन्ना आपशींच एक चार घडून येता. आनी शेवटाक दुसऱ्यांक आमी एके भशेन जागो करची गरज. आयज काल आमी जायते फावटी दुसऱ्यांक भायर रायता, दुसऱ्यांक आयसोलेट करता. आतां कोरोनाक लागून आयसोलेशन करता ती दुसरी गजाल, पूण दुसऱ्यांक भायर रायता. तो म्हजे भाशेन चिंतिना,
तो म्हजे भाशेन न्हेसना, तो म्हजे भाशेन ताचो स्टँडर्ड ते भाशेन न्हय, म्हजे भाशेन न्हय. आमी त्या स्टँडर्डाचेर आसा, आमी इतलीं शिकलेलीं मनशां. म्हणटच हांव दुरीग बांदतां म्हजेच मनांत आनी दुसऱ्याक हांव भायर आयतां. दुसऱ्याक मेक रूम फॉर अदर्स. एकचार घडटलें जाल्यार वी मस्ट मेक रूम फॉर अदर्स. आनी तेन्नाच की तुवें तर मन तुजें कॉम्पिटिशन आमचे मदें आसचें ना. तूं घेताय ही गाडी, तो घेता ती गाडी, अशें ना. दाखोवन कोणाक दाखयतलो, कितलो तेंपून दाखयतलो. आमचे मदें नाटकाय आसची ना, जेलसी आसची ना. आनी हे भशेन नाटकाय ना, जेलसी ना, तेन्ना आमी अदीक बरेपणान एकचार बांदूंक पावतले. भाऊ भयणीनो, सायबीण माये मातीन आमकां एक ना म्हणून, कित्याक सायबीण माई व्हडलीच आसूनय आपले मावशे भयणीगेर धांवून वेता, वेळ करूंक ना, धांवून वेता. कित्याक ती एकचाराची आसली. खाना गांवांत रोग नावसऱ्यान तांगेर सोरोना जालो, आसूं लॉस जावं दी तांकां अशें म्हण ना. ती म्हजेच, दे आर पार्ट ऑफ मी अशें तेणें चिंतलें आनी तांच्या आदाराक पावल्या. तांचें दूख आपलें दूख केलें. आनी हे भाशेन सायबीण माय आपल्या जिवितांतल्यान आमकां दाखयता. आमकां ती एक स्फूर्ती जाता कशे भाशेन आमी एकचाराची मनशां जावंक जाय पळय ती. देखून भाव भयणीनो, भेद भाव आसा ते आमी पयस करुया. दुस्मानकाय आमच्या मनान एकूच विजन आसूं दी, टू बी फॉर युनिटी. एकचार हाडपाचें म्हणून घरांत तर हांव एकचार हाडपाचो मनीस जाल्यार कितले प्रश्न आसन जाल्यार आमी सोल्युशनां सोदतले. लेट्स फायंड सोल्युशन. आमी प्रश्न आसले म्हूण उचांबड जावचें ना, आमी सोल्युशन सोदपाची गरज. देखून भाऊ भयणीनो, आमचे जिणेन सायबीण मांयची देख घेवया. आनी हें सुकूर सायबिणीचें नवें आमी करता तेन्ना खरेपणी आमचें मन एकूच जावं दी. द ग्रेटर गूड इज युनिटी. आनी जंय जशें पवित्र पुस्तक सांगता, जंय खोरी भाव भयण कशीं जर एकचारान जियेतात सगळीं, कितलें बरें, कितलें सोबीत, सर्वेस्पर आशिर्वाद घालता. तुज्या घरांत देवाचो आशिर्वाद जाय जाल्यार एकचारान जिया. उबी रावया. आमची कांय मागणी देवा मुखार दवरुया. सगळे खालतिकायेन आमचें लिनपण ओळखून घेवया, आमची अस्कोताय ओळखून घेवया, आमचें मन ओळखून घेवया आनी देवा कडेन मागुया, सायबा म्हाका एकचाराचो मनीस कर, एकचाराचें हातयार कर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सगल्या सोवे एकसारखे वागून देवाची बरेपणां तांकां दिवूंक वावुरल्या पुरो म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या समाजीक फुडाऱ्यांनी भेदभाव करिनासतना एकसारक्यो सवलती सगल्यांक फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमी जोण एकल्यान सगळे तरेचो भेदभाव पयसावून आमच्या गांवांत एकचारान जियोवंक वावुरल्या पुरो म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जंय भाव भयण गो बायल एकचारान जियेतात, थंय सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आसा. बापा, एकचारान जिवंक अदीक खूब कडेन भोग बायलेक, फामिलीच्या मनशांक, शेजाऱ्यां मदें आमी समुदायान जियेत आसतना वेगवेगळ्या मनशां मदें हो काम करता ते सुवातेर तूंच आमकां तुजी स्फूर्ती दी, तुजो आदार दी.
आमी जेन्ना गोरवान बसता हो आमचो इगो हांव व्हडलो अशें म्हूण हांव ससमतां तेन्ना थंयचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां तुजी कृपा दी आनी हे भयणीन जी तुजी अशी मागणी दवरली आनी ती तूं स्विकार कर आनी एकचाराचें वदान आमचें मन तूं ओडून हाड हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वांगडा बोलुया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेलुया. ताच्या मोगा सारको हें बलिदान म्हजें आनी तुमचें एकचार घडून हाडटा तें बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सगली दुस्मानकाय सगलो भेद सगली फुटी सगलो वेगळो चार एवंड्यान सऱ्यान घालून हे गांवचो आमी बापाक उबार येवदी करून घरा बेचो देवान आशिर्वादान आमची घरां भरूंक. बापा तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानू तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावू आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या जिव्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. बापा सोर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नितयांक वार मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाक हाडटा तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Pavitr, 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 nalvarato सर्वेस्वर तू. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान उंचोर्गीन तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उंचोर्गीन तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी ससनीक खोराराचें रगत. पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरात. भावार्थाचो गोटपरगोठुया. Sonia Jesu ami ojogata ani Ekhasintlem pieta Titlis poti tu voi bobang Jesu ami tuje moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो, ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक आमकां एंबाक तुवें फावो केलाय देखून आमी आयज तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमच्या आगोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करत. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखार मोड पडूंक फाव कर. आमा समेस्तांची मिसा बेटींक हाजीर आसात. तांची दुस्मानकायेन जियेतात, वेगळोचारान भेदभाव करून जियेतात. तांची एकामेका लागीं उलयनात. तांची जिंगो बायलां सदांच झगडटात. तांची काकूत कर. तांचे घरा बी आशिर्वादान भर. कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून कश्ट वतात तांची, दोतोरांची, नर्सींची तूं दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे सुकोर सायबिणी देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन दोन बेता आनी सर्व खाडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर सांजू जेवाजा बराबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक केंबाक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक Amen. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्वायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सगल्यांच्या घराब्यांनी संस्काय, एकवट, शांती, मोग, बरी भलायकी, बोगसंग मन तूं दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या आमी बोरवंच्यान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक स्तुती पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय सायबा, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आमचे मदें राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूंक तुमची सवे आसूं. जेजूच्या नांवान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. बापा ती सगळीं एक जावं. क्रुसार मरतना जेजूचे मागणें हेंच जालें. सगल्या मदें एक चार एकवट आसच्यो. एकवटाची हातयारां जावंक आमकां करूंक जेजू आमच्या काळजांनी येता. जीं भाव भयणां एकवटान जियेतात तांचे सगळ्यां देवाचो आशिर्वाद दिसती पडटा. ह्या जेजूक घेतात तितलीं सुबाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका अस्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओत्मीक कोमिन्याचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोदता आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोली मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. उबीच रावया. देवा, या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगलें तुका मानूं आनी एकचाराची वाट आमी दवरूंक पावूं. हे आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मातशे बसात. आयचे हे नोवेन करूंक आदार दिल्ल्यांक दिनवासता मारिया सांतान फेर्नांडीस आनी मारिया आवरोरा पिन्यू आयज मांडावोड चलयल्या ह्या सॅक्टरांनी कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जीना तांकां सगल्यांक आनी खेरीत भाशेन तांच्या जबाबदाऱ्यांक म्हजे दिनवास. म्हजे किरीत दिनवास वेतात फादर गेब्रियल कुदिनो 2 दीस आयलो आमचे मोदेकोत आनी देवाचें उतर बारीकसाणेन आमकां मोडलें. फादर गेब्रियल व्हडले इगोजेन आहा, त्या भायर दुसऱ्यो जबाबदारी आहा. सगले येताचें बरें जाल्या पुरो म्हूण आमची मागण्याचो ताका गॅरंटी दिवया. फादर गेब्रियल सगल्या म्हज्या फिरगोसकारांच्या नांवान सुकूर सायबिणीच्या कॉन्फ्रादीच्या नांवान तुका दिनवासता. देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. आयज दिनवासता आमच्या आंजांक, आमच्या कॉन्फ्रादींक, आमच्या गायन मंडळाक बरे भशेन ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. फाल्यां सुकूर सायबिणीचें 5वें नोवेन आनीक नोवेनाची मांडावळ चलयतले हे सॅक्टर पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाट. शेवटाच्या आशिर्वादाक उबी रावया. बोबडीनो 2 दीस हे तुमचे फिरगोडचेन म्हाका देवाचें उतर परगोटूंक आनी तुमचे बरोबर मिसाची भेट भेटूंक
संदी दिल्ल्या खातीर फादर एडसनाक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा तुमचेर आनी तो बरो वावर करता फादर एडसन एफिरगोडचेर ताचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात एकचारात वाटेन पावलां मारूंक आनी एकचार हाडपाचीं हातयारां जावं जेजूचेच नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
마군 게 보수 버려 날비나 암치 보이스고 마군 게 보수 버려 암치말 모논다고 제수만 암치가 돼 모니사 암치파소 도이두가 몬다보 모니사 암제파소 도이두가 몬다보 소gliaono provaco sogliaono dolorego angaico dolornirmo Jinamchi nirmol saudi netrostiar amkasaman Jesuchi amkapamun sodaka bagi saudi Jesuchi amkapamun sodaka bagi saudi Sukur saibini amche pasot vinoti kor Christace basani amka favosaucia. Pratuya sorves poradeva Bubagi vontanku armari Azami buktin vondita Zoshitika tuve kurpen bolli Toshi amkanti chevinone Disandi sodi kurpen bol Krisam cha sumia vorvi Amen. Devaco adarasu soda kalam chetai Amen. Jisugyo toyar sauya sodanche vashin igochicha borepona gatir collection asse
Jesus sovereign Ami sogliye Atmia vorvi Ami sogliye Bapa mukaramiye Ami sogliye Ami sogliye Ami sogliye Jesu amso orloba Ami sogliye Daso papuyam toba Ami sogliye Daso atmoam tobra Ami sogliye Ami sogliye Ami sogliye Sukuru